मिनिस्टर येयल्या अशी यांची सगळ्यांची धावपळ असता। पहिले तुम्ही सगळे कोण कितें लोकांक मोगड्यांक काय खबर आसना आनी तेच्या पयलीं तुमकां व्हिडिओ दाखयलो तो आसा कशे कशे येयलो तांकां वचपाक लागून पयलें आतां पळय आतां यांची धावपळ कशी जाता ती पळय। आतां हेवटेन लोकांक तेवटेन लोकांक अशें करून हे आतां सगळें सोडपाचें आनी कशें ह्या पावसान लोकांनी पयलींच तरी एक दाबोली सगळो रोड फोडून काबार केला आनी तेतून आनी हे ते फोडलेल्या रोडांसूनच ताका व्हरपाचो। बरी गजाल फोडलेल्या रोडांसूनच तेणें वचपाचो। आतां मागीर कळटलें ते अशें पाड घातला दाबोलीचे तशें पाड घातला सगळो रस्तो खड्ड्यान घेतला आनी मिनिस्टराक लिपोवपाक असो लॉंग रुटांसून त्या मिनिस्टराक आतां हांगा हंसाक व्हेला ताका पावोवपाक। पळय हेंची रीत हे आमचे पळया कशें पाड घालून दवरला हांगा ते पळयले। हे आतां वर्सभर जाले लोक आतां ह्या पावसांनी तळमळत भोंवपाचे पडला पाड सगळ्यांचे आनी ही आमी भोगपाचे कळ्ळें न्हू। हेंकां आज्जेचो फोटो मेळ्ळ्या पुरो पळया सगळे। हे आतां दाबोलीचो रोड तो पाड पडला पळय तो पाड पडला तो रोड सगळो पाड पडला तो रोड त्या मिनिस्टराक कळटले म्हणून ही सगळी नाटकां पळया लोकांची कशी धांदळ पळयले तुमी पळया। पुलिसांक हाडून 2-4 वरां पयलीं उबे करप आनी हे मागीर अशें करप ताका आतां तसो सांकवाळसून वास्कोसून ताका आतां ह्या मांगरांसून ताका असो एअरपोर्टार व्हेला म्हणजे तुमी चिंता तो रोड कळ्ळें जाल्यार पयशे खावपाचे आहा न्हू पयशे खावपाक पळय तुमी आतां पळयलें न्हू हे सगळें नाटक पळया। दाबोली तो फ्लायओव्हर करता तर रस्त्याचो सगळो सत्यानाश जाला आनी तो रस्त्याचो सत्यानाश ह्या मिनिस्टराक कळटले आनी म्हणूनच ताका असो सांकवाळसून वास्कोसून असो मांगुरांसून ताका आतां एअरपोर्टार व्हेला पळयलें तुमी न्हू हें नाटक पळया तुमी। लोकांक करता सगळ्या वाटेन त्रास आनी ते मिनिस्टर जाले की तांकां अशें व्हरपाचो पयसो आमचो सगळे पयशे आमी मोडपाचे आमी सगळे टॅक्स फारीक करपाचे आनी हांचे नखरे पळय पाड पडले ह्या आमदाराचे सगळो रस्तो काबार करून दवरला। कित्याक तो फ्लायओव्हर जो आसलो तेजे कोण तरी सरपंचाक खंय राखूंक जाय तेजे 7 मळ्याची बिल्डींग आहा ताका राखपाक जाय म्हणून हे सगळे नाटक केला पळयात तुमची नाटकां तेंची देव बरें करूं।